बेलारी खून प्रकरणात मायणा कुट्टरी पोलिसांनी आयतारा राती राहील पनवारा हाका अटक केली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पुलीस आनीक 2 दुबावितांचो सोद घेतात। हे खून प्रकरण घडिल्ल्या दिसा साकून रोमडामळच्यान कांय भुरगे अचानक गायब आसात। हातूंत राहील पनवाल्याचो भाव जावेद हांचो आस्पाव आसूये असो दुबाव आसा। फुडलो तपास सुरू आसा। गोंयासावन पुण्या वचपी गोंय मुंबय महामार्गाचेर धांवत्या ब्रिजा ह्या 4 चाकीक उजो लागलो। ही घडणूक सोमारा राती सुमार 9:30 वरांचेर घडली। कोलवाळे बिनानी वयल्या फ्लायओव्हराचेर ह्या गाडयेक उजो लागलो। नशीब बरें म्हूण गाडयेंतले 4 जाण वाटावले। मूळ महाराष्ट्रांत नोंदणी आशिल्ली ही ब्रिजा गाडी नंबर MH20CL 3905 गाडी अचकीत लाशिल्ल्यान सुमार 12 लाख रुपयाचे लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा। गाडयेच्या मूळ मालकाचें नांव प्रणव भालेराव अशी म्हायती मेळ्ळा। गाडयेंत आशिल्ले 4 जाण मूळ आंध्र प्रदेशाचे, मात नोकरी निमतान ते पुण्यांत राबितो करतात। गोंयांत पर्यटनाच्या हितान ते आयिल्ले। जिवाच्या गोवा केल्या उपरांत आयतारा परतीचे वाटेर आसतना तांच्या गाडयेक असो उजो लागलो। मोर्जे पंचायतीन मोर्जेच्या दर्या देगेवेल्या नुस्तेकारांच्यो झोपडी मोडून उडयल्ल्या मालकांक आर्थीक मजत केली। ह्या वेवसायिकां खातीर कायम शेड उबारून समस्या सोडोवपाक जाय अशी मागणी मोर्जे पंचायतीन केल्या। पर्यटन खात्यान नुस्तेकारांक सांगिनासतना ह्यो दर्या देगेवेल्यो झोपड्यो मोडून उडयल्यात। अशा अधिकाऱ्यांचेर कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी पंचायतीन केल्या। देवचरच्या गांवकर वाड्यावयल्या श्री शांतादुर्गा देवळांत 3रो श्रावणी सोमार व्हडा भक्तिभावान मनयलो। ते निमतान 1 लाख जायांची फुलांनी देवी आनी गर्भकूड सजयल्ली। सोमारा निमतान धार्मीक कार्यावळी सयत श्री शांतादुर्गा रवळनाथ महिला भजनी मंडळा वतीन नामस्मरण आनी भजन जालें। धारगळ ते मोपा विमानतळा रस्त्यावेल्यो स्ट्रीट लायटी पेट्टात पालवता अशी स्थिती आसा। हे अशे परिस्थितीक लागून वाहनां चलोवप्यांक त्रास जाता। रातच्या वेळार धारगळ ते मोपा विमानतळ रस्त्यावेले हे चित्र। लायटी पेट्टात पालवतात पिक्चरांतली भुताडकी कशी। पिक्चरांतलो भिरांकूळ सीन चालू आसा काय कितें अशी परिस्थिती। स्ट्रीट लायटींचो आपालिपा रातचे वेळार हे रस्त्यान यो वच करपी गाडयेकारांच्या आंगार कांटो येवपाचो। मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्या रस्त्याची जर ही परिस्थिती जाल्यार आनीक कितें उलोवपाचें। देशी पर्यटकां सयत विदेश पर्यटकां म्हऱ्यान लज वचपाची कामां। वीज खात्यान ह्यो स्ट्रीट लायटी बेगोबेग सारक्यो करपाची गरज आसा।
पेडण्या 112 MLD उदकाच्या प्लांटाचे उक्तावण जलस्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांच्या हस्तुकी जाले। हे उदक शेतकी, उद्देगीक तसेच पिवपा खातीर वापरतले अशी माहिती मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिल्या। जाल्यार उदका पुरवणीचो प्रश्न सुटावो करपाच्या हेतान हो प्रकल्प महत्वाचो थारतलो अशें आमदार प्रवीण आल्लेकर हांणी म्हणलां। साळगांवा कोयर प्रकल्पांत हिसपा भायर कोयर जमा जाता आनी आशी कुशीकच्या गांवांक हाचो बरोच त्रास जाता। ह्या विशयाचेर कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो आनी साळगांवचो आमदार केदार नायक हांणी गोंय घन कोयर वेवस्थापन महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालका कडेन उलोवप केलें। मडगांवचो कोयर आमी ह्या आदींच काकोड्या कोयर प्रकल्पांत वळयल्लो आसा। ह्यान फुडें साळगांव कोयर प्रकल्पांत फोंडा आनी मडगांवचो कोयर ना घेवपाचो थाराव घेतला अशें गोंय घन कोयर प्रकल्पाचे वेवस्थापकीय संचालक लेविन्सन मार्टिन्सान स्पश्ट केलां। भारत देशाचो अमृत काळ चालू आसा। ह्या अमृत काळा अंतर्गत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सहकार्या खाला गोंयांत झाडां लावपाची मोहीम सुरू केल्या। मंगळारा गॅमन इंडिया आनी रान खात्याच्या जोड पालवान वास्को वरुणापुरी वाठारांत झाडां लावपाची मोहीम आयोजीत केल्ली। ह्या वेळार वास्कोचो आमदार दाजी साळकार, नगरसेवक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। दिवचल शहरांतल्या सेतू संगम प्रकल्पाचेर जाल्ल्या खून प्रकरणाक लागून ह्या प्रकल्पा वयल्या सुरक्षेविशीं प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला। ह्या प्रकल्पाचे देखरेखी कडेन आड नदर जाता। परप्रांतीय तशेंच भिकाऱ्यांच्या वावराक लागून ह्या प्रकल्पाचेर अस्वच्छताय पातळ्ळ्या। हो प्रकल्प अजून पालिकेच्या ताब्यात नेवून आशिल्ल्यान पालिका कांयच करपाक शकना अशें पालिकेचें म्हणणें आसा। काउन्सिल ऑफ आर्किटेक्चरा कडल्यान नोंदणी क्रमांक दिवंक नाशिल्ल्यान गोंय आर्किटेक्चर महाविद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी वर्गाचेर बहिष्कार घालो। महाविद्यालयांत 250 परस चड भुरगीं शिकतात, पण 50 परस चड भुरगे काउन्सिल ऑफ आर्किटेक्चरा कडेन नोंदणीच ना। उरिल्ल्या विद्यार्थ्यांक दोळे धापून हे नोंदणी क्रमांक दिल्यात। जे मेरिटाचेर आसात तांकां कुशीक काडल्यात म्हूण वर्गाचेर बहिष्कार घाल्ल्या भुरग्यांचो आरोप आसा।
मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी मंगळारा 8 शिक्षकांक मुख्यमंत्री वशिष्ठ गुरू पुरस्कार भेटयले. गोंयांत बेगीनूच विद्या समीक्षा केंद्र सुरू करतले. गोंयच्या सगळ्या शाळांतल्या शिक्षकांचे मॉनिटरींग करून दर म्हयन्याक शिक्षकांचे परफॉर्मन्स कार्ड शिक्षण खातें तयार करतले, अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें शिक्षक दिसाच्या कार्यावळींत दिल्या. ते राजभवनांत दरबार हॉलांत आयोजीत केल्ल्या 62व्या शिक्षक दिसाच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण सोनसोड्यावेलो कोयर काकोड्या व्हरपाक सुरवात केल्ल्याचे ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान सांगले. हे विशींची सुनावणी फुडल्या सप्तकांत जातली. हेर बाकीच्या अटींची पूर्तता जाल्या काय ना ते फुडल्या सप्तकांत कळटले, अशें पांगमाचें म्हणणें. मडगांव एसटीबीडीए मार्केटांतलो कोयर प्रक्रिया प्रकल्प फाटले 2 दीस जाले बंद आसा. स्लरी टँक बेगीनूच पुराय भरिल्ल्या कारणान ही स्थिती निर्माण जाल्या. मडगांवच्या भ्रष्टाचाराचे हे बेस बरें उदाहरण जावन आसा, असो आरोप शॅडो कावन्सिलाचो कन्व्हेनर सावियो पुतिनोन केला. अंजुण पुलिशेन शिवोले वचून टॅनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम राबयली. ह्या वेळार 200 जाणांची पुलिशेन तपासणी केली. भाड्याच्या रुमांनी रावपी स्थलांतरीत कामगारांनी महत्वाची कागदपत्रां दिवंक नाशिल्ल्यान 11 जाणांक पुलिशेन उखल्ले. चवथीच्या फाटभुंयेर हे टॅनंट व्हेरिफिकेशन केला. भाड्याच्या रुमांनी रावपी मनशांची ओळखपत्राची कागदपत्रां घर मालकांनी पुलिशेन नोंद करची, अशें आवाहन अंजुणचो पुलीस निरीक्षक प्रशांत देसाय हाणें केलां. रुमडामळ अचकीत रस्त्याचेर आंब्याचें झाड पडलें. हे खातीर ह्या रस्त्याचेर येरादारी करपी लोक भरपूर वेळ आडकून उरले. एका मोटरसायकलकाराचेर हे झाड पडटा वाटावलें.
दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सरकारी मुळावी शाळेन शिक्षक दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. ते निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. मुखेल सोयरी म्हूण नगरसेविका आदोगाद अपर्णा फोगेरी हाजीर आशिल्ली. निवृत्त मुख्याध्यापक मधुकर सोसलकर हांची हे कार्यावळीन भोवमानूय जालो. ताचे पयलीं भुरग्यांनी प्लास्टिका आड जागृती रॅली काडली. भुरग्यांनी घोषणा दीत प्लास्टिकचो वापर टाळात असो संदेश दिलो. चोडणा ते पणजे महामार्गार वचपी फेरी बोटीचो तराफो अचकीत तुटलो. हाका लागून लोकां सयत दुचाकी आनी चारचाकी 2 वरां आडकून उरली. उपरांत क्रेनीच्या मजतीन फेरी बोट धोक्यार हाडली. थळाव्या आमदारान ह्या चोडण फेरी बोटीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. नार्वेच्या श्री मसन देवीची जात्रा मंगळारा परंपरे प्रमाण व्हडा दबाज्यान मनयली. सुमार 105 वर्सांची परंपरा आशिल्ले हे जात्रेचे वैशिष्ट्य म्हळ्यार ही जात्रा फकत दिसाचीच जाता. रातच्या वेळार देवस्थाना कडेन जितो मूस लेगीत रावना. काळोख पडचे पयलीं जात्रेची फेरी बंद करतात. दर वर्सा श्रावण म्हयन्यांत येवपी तिसऱ्या मंगळारा मसन देवीची जात्रा मनयतात. गोंयभरच्यान तशेंच शेजारच्या राज्यांतले भावीक हे यात्रेक येतात. कांय भावीक जाल्यार आदल्या वर्सा केल्ले नवस फेडपाक येतात. अंदूय खाजे, खेळणी, चणे आनी हेर वस्तूंच्या स्टॉलांची फेरी भरिल्ली. भारतान आशिया करंड क्रिकेट सर्तीच्या सुपर 4 सुवात मेळयली. काल जाल्ले मॅचीन ताणें नेपाळाक 10 विकेटींनी हारयलो. ह्या जैता सयत भारताचे 3 गूण जाले. ह्या गटांतल्यान पाकिस्तानान पयलींच सुपर 4 आपली सुवात निश्चित केल्या. नेपाळाचें आव्हान सोंपलें. ताणें आपल्यो सुरवातीच्यो 2 मॅची वगडायल्या. मोहन बगान सुपर जायंट्सान 23 वर्सांनी ड्युरांड करंड फुटबॉल सर्त जिखली. फायनलीन ताणें ईस्ट बंगालाक 1-0 अशा फरकान हारयलो. 62व्या मिनटाक मोहन बागानाच्या एका खेळगड्याक रेड कार्ड मेळ्ळें. ते उपरांत मोहन बागानाक खेळ सोंप मेरेन 10 खेळगड्यांनी खेळचें पडलें. मोहन बागानाचो हो 17वो किताब थारलो. ताणें निमाणे खेपे 2000 ही सर्त जिखिल्ली. त्या वेळार ताणें फायनलीन महिंद्रा युनायटेडाक गोलाचेर हारयल्लो.
कानोळच्या मुळाव्या भलायकी केंद्राच्या नूतनीकरणाचो मार्ग निमणो मेकळो जाला। आता कानोळच्या लोकांक बऱ्यो भलायकी सेवा मेळटल्यो। 1967 वर्सा उक्तावण केल्ल्या ह्या भलायकी केंद्राची सामकीच औतिकाय जाल्ली। ह्या भलायकी केंद्राच्या नूतनीकरणाची मागणी करून लेगीत ताचे कडेन कोणेच लक्ष दिवंक नाशिल्ले। पंगरा भलायकी खाते, गोय पायाभूत साधन सुविधा उदरगत महामंडळ आणि नगर नियोजन खात्याच्या अधिकाऱ्यांची बसका जाली। हे बसकेन भलायकी केंद्राच्या नूतनीकरणाचो निर्णय जालो। पणजेन दर वर्सा फेरी पॉइंट कला अकादमी मेरेन अष्टमीची फेरी भरता। अंदू ही फेरी 6 ते 17 सप्टेंबर मेरेन भरतली। हे खातीर बट्ट 400 फॉर्मां लोकांनी भरली। मजगती सोमारा अष्टमीच्या फेरेच्या फॉर्मा वेल्यान पणजे महानगरपालिके मुखार लोकांनी बोवाळ घातिल्लो। फॉर्मां घेवपा खातीर लोकांनी पणजे महानगरपालिकेन गर्दी केल्ली, मात तांकां फॉर्मां घेवच्या पयलींच वचचें पडिल्लें। पोरू अष्टमीच्या फेरेच्या फॉर्माची किंमत 5000 आशिल्ली, मात अंदू एकदम 27400 केल्ल्यान फेरीवाल्यांनी नाराजी उक्तायल्या। फकत 2 मीटर जागो दितात, येणावळ कमी आशिल्ल्या कारणान इतली चड किंमत आमकां भरपाक परवडना देखून कांय फेरीवाल्यांनी अर्ज भरपाक न्हयकारले। जे कोणी धंद्याच्या आशेन 27400 रुपया भरून अर्ज घेतल्या ते आतां फेरयेन मायज रेटीन माल विकतले। हातूंत सामान्य लोकांकूय फटको बसतलो। आपण दिल्ली आपल्या वैयक्तिक कारणा खातीर गेल्ल्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले, मात दिल्ली भेटी फाटल्यान मंत्रिमंडळ फेररचनेचो हेत आशिल्लो काय कितें असो प्रश्न विचारतकीर मुख्यमंत्र्यान उलोवप टाळ्ळें। दुसरे वटेन श्रावणी सोमारा निमतान आपणे वाराणसीच्या बाबा विश्वनाथाची पुजा करून दर्शन घेतिल्ल्याचे ताचे म्हणणे। सेक्स स्कॅन्डल तशेंच गोय विद्यापीठाच्या विद्यार्थिनीचेर जाल्ल्या लैंगीक छळणूक प्रकरणाची चौकशी चालू आशिल्ल्याचे ताणें सांगले। वन डे वर्ल्ड कप सर्ती खातीर भारतीय क्रिकेट मंडळाची घोषणा जाल्या। भारतांतल्या क्रिकेट नियंत्रण मंडळान BCCI रोहित शर्मा हांच्या फुडारपणा खाला 15 वांगड्यांचो पंगड वेंचला। ही सर्त भारतांत 5 ऑक्टोबर ते 19 नोव्हेंबर मजगती जातली। भारतीय पंगड 8 ऑक्टोबराक चेन्नईत ऑस्ट्रेलिये आड पयली मॅच खेळटलो। दुखापत जाल्ल्या KL राहुलाची पंगडान निवड जाल्या। आशिया कपा खातीर वेंचून आयिल्ले तिलक वर्मा आनी प्रसिद्ध कृष्णा हांकां पंगडान दवरूंक नात। वेचिल्ले वांगडी अशे रोहित शर्मा कॅप्टन, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, KL राहुल, हार्दिक पांड्या उपकप्तान, सूर्यकुमार यादव, रवींद्र जडेजा, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकूर, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह आणि कुलदीप यादव। दिवचल वीज कर्मचारी सहकारी पतसंस्थेचो 37वो वर्सुकी दीस व्हडा उमेदीन मनयलो। ह्या सुवाळ्यात निवृत्त कर्मचाऱ्यांचो सत्कार तशेंच 10वी आनी 12वीच्या यशस्वी विद्यार्थ्यांचो भोवमान केलो। आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले। हेर मानेस्तां मदीं सुलक्षणा सावंत, पांडुरंग कुट्टीकर, रामचंद्र मुद्रास हांचो आस्पाव आशिल्लो। खर यत्न केले जाल्यार जिणेंत अशक्य कशें कांयच ना अशें आमदार शेटये म्हणटा।